सगळे तुझे ओखमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओखो दिता जिवीत तुझे खरेंच देण्यानी बरीत वेता जीव नवो बळ नवे तोरणी पिळाय परतिता उदेंती ओस्तोमथेक जी तुली पयसू पडता ती तुली पयस आमची पातकां काडून उडयता बापूय सोसो बाळांक कोण वाडायेन वागयता आपणाशी येतल्यांची परमेश्वर दया करता आत्म्या मोच्या काळसांतान देवाचे उपकार आठोय आत्म्या मोच्या काळसांतान देवाचे उपकार आठोय आयज आमी मागणें करुया मरीना लोबो हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मान दिवया नोसा सेन्योरा दे साऊद सायबिणीक मान दितात शराव क्लब तेच परी मागणें करुया बेंजामिन फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालचंदान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणें येवच्याक तुका बापान धाडला किरिये इलेison किरिये इलेison तू पातक्यांक आपोवंक आयलाय तू पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ते इलेison क्रिस्ते इलेison आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये इलेison किरिये इलेison सोदपोदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं मोहिमा देवाकून सोर्गी शांतिताच्या इश्टांक संवसारी मोहिमा देवाकून सोर्गी शांतिताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा
सोर्गीच्या राया सोरपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाचतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां आमी तुका वाखाणटां सोम्यान जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. तूं मोगूच देवा तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळूंक ताका तुवें संवसारान धाडलोय आंतून तुजो मोग सारको उगळापो जालो ह्या मोगाळ बापाची आमी खरीं भुरगीं जावंक आनी एकामेकाचो मोग करून तुज्या मोगान जियोंक जेजून बासायल्लो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दोन दुताच्या इतिहासावेले वाचप पेद्रू कॉर्नेलाच्या घरा उंबऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपटलो पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो उठ तर हांवूय एक मनीस मागीर पेद्रून अशें उलोवन सुरू केलें देव मनशां मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां थावें जालां पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्रांचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो विदेशांचेर पर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घालें म्हूण पेद्रू बरोबर आयिल्ले ते सुनोद केल्ले भावार्थी थोटाकले कित्याक तीं आत्व्यो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं तें तांकां आयकूंक येतालें तेन्ना पेद्रून म्हळें आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्या नांवान येता
आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवन फॉर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें: शेकांचे प्रीत तुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. आनी एक पावट: शेकांचे प्रीत तुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बळान. सबाब: शेकांचे प्रीत तुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुळयेंताय आपलो थीर विस्वाशी मोग मोनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. सबाब: शेकांचे प्रीत तुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. भाग्यवंत सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचो. म्हज्या पुर्बायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हळ्यार देवाक करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवांतान जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हूण तो आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो आमचीं पातकां नाटक करूंक बळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केलो तो. देवाचें उतर हें: सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. कोण मोसो मोग करता जाल्यार तो मोचें उतर सांबाळटलो. मोसो बापताचो मोग करतलो आमी ताचे थंय येतोल्या. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां, तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवें आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही: हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जर कोणें आपणा इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो,
पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळ दिवचें, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हज्या नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक कितें आवडटा, देवाक कोण आवडटा. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता, जो देवाक भियेता आनी जो प्रमाणीकपणान चलता तो देवाक आवडटा, अशें आमकां पेद्रू सांगता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान पावलू आमकां सांगता, जो एकामेकाचो मोग करता. कसलो मोग? जो देवान आमचो मोग केला तेच परी जो एकामेकाचो मोग करता तो देवाक आवडटा. आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, जो मनीस देवाच्यो आज्ञा सांबाळटा, जशें जेजून बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्या तेच परी जो मनीस देवाच्यो आज्ञा सांबाळटा तो मनीस देवाक आवडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाची भिरांत धरुया. आमी प्रमाणीकपणान चलोंक प्रयत्न करीत रावुया. आमी देवान आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करुया. आमी देवाच्यो आज्ञा सांबाळुया. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सतमानता देवाक, सरपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. अंकवाद मोरयेताय सोलमलो, पोंस पिला ताका ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सरपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. तुमी म्हजे इश्ट. आमी मोगा वरवीं जेजूचे इश्ट जावंक पावता. क्रिस्ती मोगाक आमी गोवाय जावंक आमकां देवाची आदाराची गरज. हो आदार मागून आमच्यो गरजो बापा फुडें दवरुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूच्या मोगाचो रूपकार जावन आपल्या शेळयांची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमचो देश कारभार चलयतल्यांनी धर्मा मदें वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशान बरेपण हाडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक. आमची काकूत कोर.
आमच्या कुटुंबाच्या दोरेक वांगड्यान आपल्या कुटुंबान मोगाचें वातावरण रोचून हाडूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. हे वेळी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी एकामेकाच्या मोगांची येवन जेजूच्या मोगाची गोवाई सांग देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमच्यो खासगी कोर्सो आतां आमी देवा मुखार घालुया. मोगाळ बापा विस्वासान केल्ली मागणी आनी आमच्यो कोर्सो तूं स्विकार कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. प्रितुमेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतपेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, कोणेय इसोर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे पासत गोड मोग ना म्हूण जेसून आमकां उगडास केला. आनी ताणेंच न्हय इश्टां पासत पूण आमा दुस्माना पासत खुर्सार आपलो जीव दिलो. ह्या ताच्या उतरां चिंतना व्हडत्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पितां आनी ताच्या बळान तीच मोगाची वाट धरूंक आमकांय फावो कर म्हूण मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी सावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेच्या सोद तलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार
Povit, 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 dalbaranso sorves portu, sorgani samsar borla, tu chavoi bobang, un sorgi tu soy soy, sorves rachenavi, yetata soy soy, un sorgi tu soy soy. Bapa खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर, तुझ्या पवित आत्म्यान धाडून उडयणी पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavataco good por goduya, Jesu mero, Jesu ci vonsara, Jesu novian ye tolo, Jesu novian ye tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका पिठी मुखान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बर वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत धरून दिता आनी सतकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपतो विलास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सदस परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक बळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसून एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तूं सर्गींचे गोडसाणीचो उंडो परदेसान तूं स्वर्ग आमच्या काळजांचो. ये सोदांकाल जातूंगिरास आमचो तुजे विरेत आमच्यान जियोन असो. एक फामील एक पाय तुझी भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे.
चड पदवेदारां आनी काकुतकारा देवा, तूं सगळोक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्यो आज्ञा पाळून जेजू तुज्या मोगान सदांच येलो, तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगान जियोवची म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पूण भोव करून ह्या सातोड्यान ह्या ताच्या उतरा प्रमाणें चलून आमचें चालतें किरकोळ जिवीत तोंकता तसल्या फळांनी सुफळ करूंक आनी असो जेजून भासायल्लो संतोश आमचे भितर सांबाळूंक आमी ओत्रेकता. ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्याक आमच्या काळजांनी जियोंक धाड म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. चड पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोका जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें कोरें. आमची काळजां खोशे नादार, नितळ लावडे बरे उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचें तो सूख आमचें बांदार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें कोरें. मनीस देवाक खंय जायत सोदता, देव मनशाक खंय जायत दोडटा. आतांदोळ्यांक देव नाम मेळटा, पेला रुपण्यान देव भेटता. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें कोरें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.